आता 28 वरां आलेली हांगा 28 वरां आली कांयच एक्शन घेवंक ना आनी तुम्ही फाल्यां वयतले हाडपाक पडी ना जोपर्यंत तुम्ही केन्ना वयतले जो पर्यंत म्हणजे फाल्यां हाडपाक जाय मरे आयची रात आयज आहा तूं 12 वरां मरे जातले तुजें मनान आमकां येवंक जाय न्हू आमकां पयलीं येवंक जाय अरेस्ट केलें काय आमी पयलीं तुम्ही तेंचे पळय तांकां तुम्ही एकूच सांगता सगळे जाण तुम्ही शांत रावा पुलीस आपले काम करतले तुम्ही सगळे शांत राहा पुलीस आपले काम करतले इमिजिएटली आता कंटिन्युअसली लागलेले आहात तीनूय पेडणे तालुक्यात तीनूय PI कामाक लागलेले आहा DYSP स्वतः येयला SP कडेन हांव उलयला आता येताना SP काल येयला सगळे डिस्कशन जाल्लें आनी तुमकां मना ते आहा ते जातले ओके फक्त तुम्ही शांत राहा तुम्ही जर पळय तशें लॉ एंड ऑर्डर तुम्ही जर हातीन घेतले जाल्यार बोवाळ माझे 2 मिनटां तुम्ही बोवाळ घालूंक लागले तेंचो टायम वेस्ट जातलो तांकां काम करता तुमच्या वांगडा रावचें पडटलें तांकां काम करूंक मेळटा तांकां तेंचें काम करून न्ही तुमकां सकाळ मेरेन तुमकां रिजल्ट मेळटलो पुलिसांनी सांगलेल्या प्रमाणे आमकां FIR कॉपी मेळिल्ली आहा आनी हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा हे गांवांतले प्लस सरपंच पंच मेंबर आनी तीच भाई आमकां ताका लागून आमकां FIR कॉपी मेळिल्ली आहा 3 जाण एक्यूज आसले जे तांकां अरेस्ट केल्ले आहा आनी एक मेन जो एक्यूज आहा पळय तो फाल्यां अरेस्ट करता म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगला सो आमी फाल्यां सकाळीं बॉडी घेता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं सर कितें हो इशू नमस्कार हांव देवेंद्र प्रभुदेसाय उलयतां आनी रायट नाव आमी आसा हे मांद्रे पुलीस स्टेशनाच्या समोर आज हो दुसरो दीस काल एक मर्डर जाली मोर्जे आनी ताचो दुसरो दीस आज मोठ्या संख्येन मोर्जेचे लोक हांगा जमले आनी तांच्यांनी प्रेशरायज करून खंय तरी ही केसीचे फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन जे आसा ते FIR रजिस्टर करपाचो आतां पुलीस धांवपळ करता एक दीस जावन वचून सुद्दां हे केसीक आनी ही मर्डर केस आनी ही FIR जायना FIR इज अ फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट हो रिपोर्ट ताबडतोब करप आसता आनी खास करून जेन्ना एक मर्डर सारकेले केस जाता आनी ताका टाळाटाळ पुलीस डिपार्टमेंट करता एक केदो अन्याय ह्या फॅमिलीचेर पयलो तांचो मनीस गेला घरांतलो आनी ताचेर सादी ताका जस्टीस मेळपा खातीर ताका जर वळवळचें पडटा जर पुलीस स्टेशन ताची नाती गुती सगळी जमा करून लोकांक हाडून FIR रजिस्टर करप जाल्यार वॉट इज द स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी एक वर जाले ना एका वरान दिता म्हटलें तुमी एका वराच्या पयलीं आमकां FIR दिता म्हटलें पयलेच आमी दुखान तुम्ही FIR करपाक आनी FIR जाल्लेले आसा 6 वरां काडून दितले थोड्या वेळान कितें थोड्या वेळान कितलो थोड्या वेळान तूं सांग मरे कितलो अरे बोवाळ घातलो बेगीन जातले टायमार जावपाक तशें टायमार 24 वरां सोडून घाल पण आमी हांगासर ना म्हटलें तरी 7:45-8 वरांचेर येयल्ले सगळे लोक आसात तेंचे नातेवाईकय हांगा उपस्थित आसात मोर्जे ग्रामपंचायतींतली सगळी पंच मंडळी हांगा उपस्थित आसात पण एक ज्या प्रकारची सहानुभूती ह्या मॅटरान दाखोवपाक जाय ती पुलीस डिपार्टमेंटांतल्यान खंयच दाखयली गेली ना 8 वरांचेर येवन 1 वरा भितर FIR कॉपी दिता म्हटलेली आतां 10 वरां जाल्या 2 वरां जाल्या हांगासर येवन पण अजून पर्यंत FIR कॉपी दिल्लेली ना एसेंब्लीतल्या आमदाराक सुद्दां जर जाय जाल्यार ताका रातच्या 12 सुद्दां विरोधी आमदार जर आसा जाल्यार ताका रातच्या 12 सुद्दां उखलून ताका गजाड करतात ताका बिहायंड द बार्स घालतात आनी हांगासर मर्डर जालें आनी मर्डर जावन सुद्दां अजून अशें पयलें जाल्यार अशें दिसना हांगासर की म्हणजे ओवरऑल म्हणजे पुलीस स्टेशनाची सुद्दां हालचाल पळयली मर्डर ही म्हणजे मोठी तशी दुर्घटना आनी हे ट्रेंड कसो पडत चल्ला गोंयांत The voice for coin.